आतां इंटरलँड ट्युरिजमाचेर कॉन्सेप्टाचेर उलयता आनी इको ट्युरिजमाच्या कॉन्सेप्टाचेर उलयता. आतां हितून कितें आसा, हितून आमी खूब उलयल्ले आसा, डिपार्टमेंटूय खुबशे फावट उलयता, पूण आजून पर्यंत ज्या पद्दतीन जें काम जावपाक जाय तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी जो कॉन्फिडन्स म्हटल्यार लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन, लोकलांक घेवन जे ट्युरिजम बूस्ट करपाक जाय, लायक गायड कशें म्हटल्यार लोकल गायड आसता. आमी पयलींच्या तेंपार जे लोकल गायडींग करताले, आमचे गांवचे लोकूच गायड करताले, हांगा कितें आसा थंय कितें आसा. सो लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें ट्युरिजम आमी बूस्ट करपाची गरज आसा. ना की आयज कोणूय भायरसून येता आनी तो आयज तुमी पळयता आसतना आनी पणजेन बसून म्हाका दिसता ते थंय विथआवट गायडींग कांय नासतना मोटरसायकल घेवन भोंवता, येता वयता आनी थंय गायडींग करता. सो अशें जावपाक जायना. आमकां आमचे जे गायड्स आसा तांकां बूस्ट करपाक जाय. आनी कोण ट्युरिस्ट गायड आसा तांकां मिनिमम क्वॉलिफिकेशन 12th स्टँडर्ड तरी आसपाक जाय. आनी तांकां बेजिकली म्हटल्यार ट्रेनींग आसपाक जाय, नॉलेज, गोंयची जी हिस्टॉरीक प्लेसीस आसा, आमची हेरिटेज आसा, हेजी नॉलेज आसपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे ट्युरिस्ट गायड बूस्ट करपाक शकतले, जशें की पयलू आमच्या जे जाणटेल्यांनी बूस्ट केल्लें आसा तशें.